काणकोण तालुक्यातल्या PWDची नियोजन शून्य कामां सगळीच कडेन झळकताना दिश्टी पडटा। मागीर तो गांवडोंगरी ते सांगे जोडपी रस्तो आसूं, रुक्मिणीचे वॉल्त वा गांवडोंगरी आनी खोतीगांवच्या बँकेकडलो रस्तो, ह्या रस्त्यावयल्यान दिसपट्टे येरादारी घोळटा। पूण ह्या मार्गाचेर मात साबार अपघातांचे जोन जाल्ले आसात, जे लोकांक जीवघेणे थारता। आयकात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यांतल्यान गांवडोंगरी पंचायत वाठारांतल्यान सांग्यार म्हणजेच नेत्रावळी वचपाचो रस्तो हो बऱ्याचशा जाणांक फायदेशीर ठरता आनी हो रस्तो जरी गांवांतल्यान 2 तालुक्यांक एकठांय जरी करता आसलो जाल्यार ह्या रस्त्यान कितलीशीच सातत्यान वर्दळ चालूच आसता। त्याच बरोबर गांवडोंगरी आनी खोतीगांव जे बसी येतात त्या बसी सुद्दां ह्याच रस्त्याचेर येता। पूण दुर्दैव अशें की ह्या रस्त्याक सरकारान बोवाळ मारल्या उपरांत कांय प्रमाणांत हॉटमिक्स करून दवरला, पूण ह्या रस्त्याचेर आज अशे एक्सिडेंटल इतले झोन आसा ते झोन सरकाराक अजिबात दिसना। आमी हांगासर पळयतात रस्त्याचो शोल्डर अजिबात ना, ज्या जाग्याचेर व्हायट लायन घातलेली आसता ताज्या उपरांत सायडीन रस्तो नासता, पूण रस्त्याचो शोल्डर आसता तो जवळ जवळ 3 मीटर तरी आसपाक जाय। पूण दुर्दैव हांगासर आयज आमी हांगासरल्या गांवडोंगरी आनी करवे हांगासर मदल्याच एका धाकट्याशा रेन वॉटर वचपाच्या कॅनला कडेन आसा। थंयसरल्या कॅनलाची अशी सिच्युएशन जाला की हांगासर जरी तरी गाडी मातशी सायडीन आयली जाल्यार केन्नाय एक्सिडेंट जावपाक शकता। त्याच बरोबर गव्हर्मेंट हायस्कुलाच्या मातशे फुडें ज्या जाग्यार एक रुक्मिणी नांवाची बस पडली अशा तरेच्या सिच्युएशना लागून आनी त्या जाग्यार आतां रुक्मिणीचे वॉल्त म्हणून लोक वळखतात। तिसरी गजाल गांवडोंगरी आनी खोतीगांवा खातीर एकूच बँक आसा आनी त्या बँकेच्या फुडल्यान सुद्दां अशाच तरेचें सिच्युएशन आसा। सरकाराक म्हणजेच PWD डिपार्टमेंटाक अशा तरेचे हे धोक्याचे जागे दिसना काय कितें, काय सरकार हांगासर कोण तरी पडोवन मरता आनी मोडटा काय पळयता काय कितें, हांगासरल्या लोकां कडल्यान आमी जाणून घेवया। आनी हांगा कितें प्रॉब्लेम आसा गाडी जर मोटरसायकल सुद्दां आयली हे सायडीच्यान आनी एक सायडीच्यान व्हडली गाडी येयली जाल्यार आमकां गाडी भायर घालची पडटा। आनी हेजें कितें पळय ती अर्जवट आहा, अजून PWD तेजेर कांय लक्ष दिलें ना। पंचायती ठरावूय दिले आसतले, ठराव दिल्ले, पूण तेजें कांय केलें ना। पूण ह्या रस्त्यान कितले आम्या गटान नेत्रावळ गेला, सांग्यार टच जालो तो। म्हणजे खूप गाडयो वचप जाता, गाडी चालू आसता रात दिवस चालू आसता कंटिन्यू। पॅसेंजर बसी बी येता, पॅसेंजर बस येता। एकदां पळय रुक्मिणी पडली हांगा हे सायडीच्यान, दुसरी एक बायक येयली सादारण सायडीक गेली पळय, हांगा सायडीक पडली तेन्ना गाडी भुरग्यांची गाडी येता। आनी हांगा खुबशे जाणां रुक्मिणी वॉल्त येता, कोण अशें चालू उरता। फाल्यां ते वॉटरफॉल चालू जालें नंतर बामणपुरा हेवटेन हांगा चालू जाली की हेवटेन लोक चालू उरता आनी गाडी जेन्ना जाता हें जाता तेन्ना फाल्यां डेंजर आसा। मागीर हो विशय तुमी PWD कडेन पावयल्लो बीन? आमी पंचायतीन ठराव दिल्लो एक फावटी जावचो म्हणून बेगीन, पंचायतीन तें फुडें केलें पूण अजून कांय केलें ना हांगा। इन्स्पेक्शन तरी केल्लें कितें? इन्स्पेक्शन केलां काय कितें तें खबर ना, तें पंचायतीक विचारचें पडटलें, कित्याक पंचायतीन जर धाडून दिल्लें आसतलें पूण तें PWD कित पर्यंत घेतलां हें आमकांय खबर ना। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी।